भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे, तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या बावार्थ्या पासत मागणे. शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमीन जेजू जिवन जाता. साबताची रात उतरून आयताराचे फांते जाताना मोरी मगदलेन आनी ती दुसरी मोरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तोवळ एकाचने व्हड भुंय कंपनी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गीन तावन देवलो आनी समाधी सरशीन येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगलेण्या बरी परजळटलें आनी ताचे वस्तूर हिमा बरी धवे आसले. ताका पळोवन पाऱ्यागार भियान थरथरले आनी मेल्ल्यां बरी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायल्ल्या जेजूक सोदतात ते हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणें ताका जिवंत उठयला. येया ताका निके पिल्ली सुवात पळया. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जाता. पूण पातकां आनी ससान मरणांतावन आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारोवंक आमी दिसपडतें पेसडूंक जाय. तर जिवंत जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारां जावच्या बरवशान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजो आमची पातका आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वन पाय. दुसरो मिस्तेर स्वामी जेजू सरगार सरता. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायेलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेदवा तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एका कुपान लिपयलो. अशें चडत वेतना ते आनिकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले दोग जण एकाच जाणें तांचे सरशी उबे जाले. ते म्हणाले, गालिलियाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? व तुमचे मदले वयर उखल व्हेल्लो तो जेजू जसो तुमी ताका सरगार चडोवन वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार पोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो ओंकार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोवन आसले. तेदना एकाचसाने कठीण जड वारें आयिल्ले परी मळबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोवन आसलेल्या त्या घरांत भरलो. तो वळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्यांचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैर्यादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें साबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूस सोडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेंत ताचो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्थ परगटूंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्थ जियोवंक आनी परगटूंक आमकां जागयता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या 7 देन्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळां बरीच जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडन आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रसारूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन आमी जेजूच्या सुवार्थेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पोंतानपोंत जिवांत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वन पाय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्मे समेत सरकार घेतात. 3 दिसां उपरांत तो ताका देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारा मदें बसून तांचें आयकोन तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताच्या जाणटेकायेक विचमीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची मायबाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हडा खंती दुकान तुका सोदून आसल्यां. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणां आसल्यात? ताणें उलयलेल्या त्या उतरांचो अर्थ तांकां जालो ना. उपरांत जेजू तांचे सांगाता नजरेताक पाटी आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो.
आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या, तर आमी आमचे आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान राखून रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजो, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरकार पोन पाय. पांचवो मिस्तेर. अंकवार मरयेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणायच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो मोह हांवें देखलो. तांतूं सर्व देसांबासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक दोवे न्हेसोवन आनी आपल्या हातांनी काजराक ताळ्या घेवन सिंहासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मार म्हणटालो,
तारान सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन, तारान शेळयेतावन, सिंहासना भोवती मलगड्या आनी 4 जिव्यां भोवती उबे आसलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करन म्हणाले, वयते, आशिर्वाद आनी महिमा, जानवाय आनी उपकार, स्तुती, मान, पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. आज सर्गींतावन मोरी आमची माय, ती आमचे पासत देवा बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनाती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवाक हरसूंचें बरें मोन आमचे तैरुपीत करूंक तिचे आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले
आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वन पाय नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर शांतिसिम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनातिक भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनातिक भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनातिक क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनातिक पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनातिक देव कृपेचे माये आमा पासत विनातिक बोव नितळी माये आमा पासत विनातिक गत नतले माये आमा पासत विनातिक आपुट माये आमा पासत विनातिक मोगा पात्र माये आमा पासत विनातिक विचित्र माये आमा पासत विनातिक सुबोधनी माये आमा पासत विनातिक रसनाराचे माये आमा पासत विनातिक सोडवंदराचे माये आमा पासत विनातिक बोशनी अंकवारी आमा पासत विनातिक मना पात्र अंकवारी आमा पासत विनातिक परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनातिक पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनातिक दयाळी अंकवारी आमा पासत विनातिक विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनातिक नीतीच्या आरशा आमा पासत विनातिक जानवायाच्या सिंहासना आमा पासत विनातिक आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनातिक आत्मिक फलंगना आमा पासत विनातिक मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासत विनातिक भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनातिक गुप्त गुलोबा आमा पासत विनातिक दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनातिक दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनातिक सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनातिक सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनातिक सर्गीच्या दरवट्या आमा पासत विनातिक फंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनातिक पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनातिक पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनातिक दुखेस्तांचे बुजवणे आमा पासत विनातिक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनातिक बोडव्यांचे रानये आमा पासत विनातिक पात्रियार्कांचे रानये आमा पासत विनातिक प्रवादींचे रानये आमा पासत विनातिक आपोस्तलांचे रानये आमा पासत विनातिक माडतीरांचे रानये आमा पासत विनातिक अंकवारींचे
भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कातावीन गर्भ संभवले रानये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतले रानये आमा पासत विनाती कर बहु पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बोगोस आमका येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन आयक आमका येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले का कोळतामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी बाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. उगडास दवर हे मोगाळी माये तुज्या आश्र्याक धांवून आयिल्लो तुजी ससाय मागुल्लो आनी तुजे ते विनाती केल्लो कोणूच निराश जावन फाटी वसोंक ना. ह्या बरवशान प्रेरीत जावन आमी आयल्याव तुजे ते ये अंकवारीचे अंकवारी आमचे माये तुजे लागीं आमी येताव तुजे मुखार आमी रावल्याव एक पातकी आनी दुखेस्त मनीस. ये जेजूचे आनी आमचे माये आमचे मागणे तिरस्कार करिनाका बगार तुजे दयेन आयक आमकां. हे मोरये तुका आमच्या घराची दनीन आनी राणी म्हूण विंचून काडतांव. भोव मोगाळी माये पिडेंतलें वायटा विघ्नांतलें गडगड्या जगलाण्यांतलें उज्यांतलें वाऱ्या वादळांतलें झुजा अवघडांतलें आनी दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेताल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां निवार. पातकातावन आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कर उपरांत तुजे सांगाता सर्गार सूख भोगूंक पावशें कर. मोगाळी माये देव आपल्या उतरान कितें करूंक शकता तें सर्व तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदें व्हडलें भाग तुजे मोरये आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा आनी संवसारार. त्या देखून आमी व्हडा संतोशान मोगान आनी पातयेनेन तुज्या पांयां तळांत धांवून येतांव मोरये. सरपडून तुका नमान करतांव. तुज्या पांयांचो उमो घेतांव आनी तुजे लागीं पोरातून मागतांव. दया करन जेजू कडेन विनांती करन आमच्या पातकाचे बॉक्साने जोडून दी आनी आमच्या कुडी आत्म्याक भलायकी लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर्व मनशा कुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सरशीन आपोवन हाडूंक आमकां तूं वाट दाखय आनी जेजूची शुभ वार्ता परगट करचें उत्तीम हातेर आमकां कर. आमेन. खरी ग्रेस्तकाय आपणावंक विशेष मागणें. देवा म्हाका चड ग्रेस्त जावंक सोडिनाका कित्याक संवसारी कुशलायेन हांव तुका विसरान. पूण दुबळेकायेंत कश्टोंक म्हाका निर्मी नाका कित्याक तुज्या उदारपणाचेर म्हाका दुबाव येत. देवा खाणा जेवणांनी म्हजी कोठारां भरून वमतोंक सोडिनाकाय कित्याक खऱ्या सर्गीच्या उंड्या खातीर लालेवन रावोंक हांव विसरान. पूण म्हाका बुकेन आनी तानेन वळवळोवंकी दिनाकाय
कित्याक तुज्या बापाय सारक्या मोगाची गोडसाण चाखूंक हांव पावचो ना. देवा, म्हाका रावळेरांत जियोंक दिनाका, कित्याक सर्गा संवसाराचो राय जावन आसलेल्या तुका हांव विसरान. पूण म्हाका निर्गतीक जावंकी सोडिनाका, कित्याक तूं म्हजो रक्षक म्हणलें म्हाका विसर पडात. देवा, म्हाका अधिकाराची बसका दिनाका, कित्याक तूं म्हजो धनी म्हणलें म्हाका विसर पडात. पूण म्हाका तूं हेरांचो गुलाम जावंकी सोडिनाका, कित्याक हेर म्हाका तांच्या पांया पंदा मस्तितीत. देवा, भलायकेच्या शिखराचेर म्हाका दवरनाका, कित्याक म्हाका मरणच ना म्हणल्या परी हंकारान हांव जियोन. पूण म्हाका अतीव पिडेंत कश्टूंक सोडिनाका, कित्याक सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुजी आनी पेल्याची सेवा करूंक म्हजे थंय त्राण आसचें ना. देवा, लेका वर्त देण्यांनी म्हाका भरिनाका, कित्याक म्हजे तितलो सक्तेवंत हेर कोणूच ना म्हूण हांव हंकारान बरात. पूण रित्या हातांनी म्हाका धाडिनाका, कित्याक तुज्या राजा खातीर वावरूंक म्हाका वाट दिसाशिना. देवा, अति बुद्वंत म्हाका करिनाका, तुज्या अपरिमीत जाणवयेची म्हाका विसर पडात. पूण बेरो जावंकी म्हाका निर्मिनाका, कित्याक हेर म्हाका खेंडून हासतीत. देवा, अति बळादीक जावंक म्हाका सोडिनाका, कित्याक दुबळ्या धाकट्यांचे कश्ट म्हाका कळना जातीत. पूण अस्कत जावंकी म्हाका सोडिनाका, कित्याक तुज्या वाटांनी चलतना हांव आदलोन पडान. देवा, चडतीक संतोष म्हाका दिनाका, कित्याक तुमचो जावन आसाय म्हजो खरो संतोष म्हणलें म्हाका विसर पडात. पूण खंती बेजारायेन सगळी म्हजी जिणी सारूंकी दिनाका, कित्याक तुज्या बऱ्यापणाचेर म्हाका दुबाव येत. म्हज्या जिणयेक कितें गरजेचें तें म्हाका फावो कर. आमेन. पाप से बच्चा इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या बहिणी भावांचेर सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादा आमी आतां मागया. तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर सर्वेस्पर देव धाराळ आशिर्वादा वतून दी, सुख संतोष समृद्धी तांकां फावो करून दी. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्तांव माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारताव माये, आमी तुजी भुरगी. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीन येता, विज्ञान वारां सुखा दुखा, माय तुजो आदार मागता. विज्ञान वारां सुखा दुखा, माय तुजो आदार मागता.
क्रिस्तांव माये तू आमची माय सर्गी उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगी पापा दारले तुका सांडले वेंग मारली दुस्माना पूण एकल्याच पुताक दोनच्याक पाताक दिलो या मनशाक ओळाक पूण एकल्याच पुताक दोनच्याक पाताक दिलो या मनशाक ओळाक मोरये क्रिस्तांव माये तू आमची माय सर्गी उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगी मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत पुरुषाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दिव्यवाणी